आमचो व्हरून तुका बसूंक वदूंक येता. देवा तूं आमचो शेमो जिवीत तुका भेटोवन दिता. देवा तूं आमचो व्हरून तुका बसूंक वदूंक येता. देवा तूं आमचो शेमो जिवीत तुका भेटोवन दिता. बापाक तूं नाकात्या वंदन मोहिमा सासना. बापाक तूं नाकात्या वंदन मोहिमा सासना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भोवणी भयणीनू, आयज जावन आसा 14 नोव्हेंबर म्हणल्यार चिल्ड्रन्स डे. हे आयज शाळेच्या मिसांत आमी मागुया आमच्या सगळ्या आयच्या देशांत ऑल चिल्ड्रन ऑफ आवर कंट्री. वी प्रे फॉर देम इन अ व्हेरी स्पेशल वे. तेच भाशेन आमच्या टिमीचो धाकटुलो आहा तो जोविनो. वी प्रे फॉर हिम that the Lord bless him, make him a good boy, and he does well in his studies as he grows as a good boy. This Bashin, it is also the feast of India. It is also Diwali. We pray for all our countrymen. Diwali is a feast of lights. And याचे पहिले वाचप आमकां सांगता Jesus is the light of the world. Jesus is that light of the world. हो उजवाड आमी एकामेकाक आमी दिवंक जाय. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया the second anniversary, wedding anniversary of Alisham and Alisham Vaz आणि मिलोशा डायस. देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांच्या कुटुंबान मोग आणि शांती वासूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन जल्माचो दीस जावन आसा. वी प्रे इन अ स्पेशल वे फॉर द बिलेटेड बर्थडे ऑफ एफी दिनीस. शी इज माय auntie. Yesterday she celebrated her birthday along with my mother Diogina Pinto. So I forgot to take her name. So we pray for her today in the Holy Mass. We pray that Lord bless her and keep her always in good health and in joy and in peace. Also give her the strength to. We pray for my uncle who's on the bed and she's taking care of him. We pray that God gives her the strength to carry on. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया जॅरेड सेबॅस्टियन कोयलो ताचोय जल्माचो दीस. तेव्हां ताचेरूय आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया फॉर द हिलिंग ऑफ हर्षा साईदास कोरजुवेकर who's being treated for cancer. We pray that the Lord touch her and heal her. We believe Jesus is the healer and Jesus our Lord, our mighty God will definitely touch her and heal her. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया आत्म्या पासत फॉर द सोल्स ऑफ जोकिम थॉमस आणि मारिया रोजाडा फर्नांडिस. soul of Joe Gomes, for the souls in purgatory offered by Gabriel Correa, soul of Bernard and Doris Dias and their family, soul of Julieta Mascarenhas. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांची आत्म्याची सगळ्या आत्म्याची काकलत करून तांकां स्वर्गीचें सूख फावो जावंक. मोगल भोवणी भयणीनू ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकुतखोर, सोम्या काकुटकोर, क्रिस्ता काकुतखोर, क्रिस्ता काकुटकोर, सुम्या काकुतखोर. सोम्या काकुटकोर. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या कोणवळ्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी.
हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी तो खरो देव तुझ्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्योन जुवांचे तिसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या इश्टा, हे भाव भायले गांवचे जावनूय तूं तांचे पासत घास घेताय म्हणल्यार हें तुजें विस्वाशीपणाचें काम. आख्खे पवित्र सभेक ते तुजे प्रिती मोगाची गोवाय दिता. देवाक मानता ते भाशेन तांकां वाटेक गरज तें दिशी जाल्यार बरें करतलोय. ते वाटेक लागले फकत जेजूच्या नांवा खातीर हो क्रिस्ती लोकां कडचे कांयच घेनासतना असले मनशांक बरे भाशेन घेवंक आमी स्वता पासत ते वावर कोत्तात तातूंत तांकां सहकार दिवंक आमचो कायदो. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. स्वभाव सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता तो मनीस बाकी. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता ताज्यो यादना संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताजी संसद प्रितुमेचेर बळीच जायत वेतली. प्रमाणीक मनशाची संसद सुदय. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता तो मनीस बागी. ताच्या घरांत दोन आनी ग्रेस्काय ताच्या प्रमाणीकपणाक सासणांक तकतलें. बरे मनशाक काळोखांत उजवाडांत कसो तो परजळटा कित्याक तो कोणवाळो दयाल काळजाचो आनी सुगनी. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उंचें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदींच हालचो ना. ताजो उगडास तकतलो नितकाली. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता तो मनीस बागी. उद्गार. सर्वेस्पराक चोय चोय. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात. सर्वेस्पराक चोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. शिसांनी सदांच मागणें करचें आनी जीव सोडचो न्हय म्हूण जेजून तांकां अशी एक वपार सांगली. एका शारांत कोण एक नितीदार आसलो. ताका देवाची भिरांत न्हय म्हूण मनशाची भिडा नासली. आनी त्या शारांत कोण एकली विधवा आसली. ताचेशी येवन येवन ती अशी मागताली, न्याय करून म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका निवार. पूण जाय तो काळ ताणें तिचें आयकलें ना. तर मागीर ताणें आपणाच भितर म्हणलें, हांव देवाक भियेना आनी मनशाची बिडा हांव धरिना खरो. पूण ही विधवा म्हाका त्रास दिता देखून हांव तिचो न्याय करतलो. नाजाल्यार येवन येवन शेकी ती म्हजो जीव खातली. आनी सोम्या जेजून म्हणलें, त्या खोट्या नितीदारान कितें म्हणलें ताची तुमी चोत्राय धरात. तर देवाक आपणाक रात दीस उलो मारतल्या आपल्या विंचलोल्यांचो न्याय करून तांकां निवारचो ना आनी तांकां सोंसणीकायेन कान दिवचो ना. पळय, तो तांकां बेगीनच निवारतलो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. तरी पूण मनशाचो पूत येतलो तेन्ना ताका संवसारांत भावार्थ मेळटलो सो तुमकां दिसता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भोणीनू, जेजू म्हणटा मनशाचो पूत येतलो तेन्ना ताका संवसारांत भावार्थ मेळटलो सो तुमकां दिसता. प्रश्न कोत्ता, वॉट इज माय फेथ? कितें जावन आसा म्हजो भावार्थ? हिब्रू पुस्तकाचे बरोयणार, हिब्रू चिटीचे बरोयणार आमकां सांगता, द रायट ऑफ द लेटर टू द हिब्रूज 11-22 पयली वडी. तर भावार्थ म्हणल्यार कितें?
देवान बासायल्ल्या दानाची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बोरवाशांत तीर दवरता आनी आमकां दिश्टी पडनात त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. Faith is something that is hoped for, what we believe, and believing in something that we cannot see, what we receive. मोगाळ भावनी भयणीनो, 2 वर्सां, maybe around 2 years back, or 1 year or 2 years back, I am not sure. कोण एकल्यान म्हाका आपयल्लो तांचे समुदायांत देवाचें उतर मोडून तांकां दिवंक. सो हें वाचप आसलोलें जोवाचे चिटींत भाग घेवन जोवाचे चिटींत पयले चिटींत 5 वर आनी 14वी वडी हांगासर हें देवाचें उतर म्हणटा. आमी जर तर देवा लागीं कितेंय मागशात जाल्यार ताचे प्रमाणे देव आमकां कान दिवन आयकता. Whenever we asked anything to God according to His will, ताचे कुशे प्रमाणे ताचे लागीं मागशात जाल्यार आमकां तो कान दिवन आयकता. ह्या देवाच्या उतराचेर हांवें तांकां I broke the word and I gave them. तर एक दीस जे मनशान म्हाका आपयलोले, the one who had invited me to this समुदाय, ताणें एक दीस म्हाका फोन करून सांगले, फादर 2 दीस आदी म्हजो जल्माचो दीस आसलो. म्हणलें वय, आय नो अबाउट इट बिकॉज आय सॉ इट ऑन द फेसबूक. तेन्ना आय वॉज ऑन द फेसबूक. आनी म्हणलें वय, हांवें पळयलां तुजो बर्थडे आहा म्हूण त्या दिसाक, आनी आय थिंक आय विश्ड यू म्हणलें, मॅसेज घातल्या तुका वय. सो शी स्टार्टेड टेलिंग मी अबाउट हर एक्सपिरियन्स, तिचो अनुभव. ते म्हणटा, हांव सकाळीं मिसाक गेल्लें इगोर्जेंत, आनी इगोर्जेंत जेन्ना गेल्लें मिसाक, इट वॉज माय बर्थडे, आनी आय वॉन्टेड टू मेक इट समथींग स्पेशल. आनी म्हणटा, आय वॉन्टेड टू रिसीव देवाचे दोनूय रुपान म्हाका जेजू क्रिस्त म्हाका घेवंक जाय आसलो कमुन्यान, कूड आनी रोगोत. आय वॉन्टेड टू रिसीव जीजस इन बोथ द स्पिशीज, बॉडी एज वेल एज हिज ब्लड. आनी जर आमी जाणो आमकां इगोर्जेंत फकत वी रिसीव ओनली द बॉडी ऑफ क्रायस्ट बिकॉज ऑफ सर्टन रिजन्स म्हणल्यार बिकॉज पीपल एंड ओके. पूण म्हणटा आपूण I did not know what to do. पाद्रीक विचारूं नाका. If he gets angry at me, हांव नको कितें. सो तिणें म्हणलें, I thought I would ask the sisters कोण कमुन्यांव दिवपाक आसात तांकां दिवपाक येतलीं, तेन्ना हांव तिका म्हणटलें I will go quietly and tell. पूण त्या दिसाक माद्री आसूंक ना मिसाक त्या, because they had mass in their own convents. So she thought of asking the Eucharistic minister. तिवूय येवंक ना त्या दिसाक. आनी पाद्विगारान कितें केलें, शी वॉज प्रेइंग टू द लॉर्ड, आय वॉन्ट टू मेक इट स्पेशल. तिका हो उगडास आयलो देवाचे उतराचो. जुवाचे चीट भाग घेवन जुवाची चीट पयलो 20 वर, 5 पयली चीट 5 वर, 14वी वडी 1 John 5:14. आमी कितेंय मागशात जाल्यार देवाचे कुशे प्रमाणे देव आमकां कान दिवन आयकता. God, you are my Father. Please, I want to receive Jesus in both the species. कुमण्याचो वेळ आयलो तेन्ना मोगाळ भावनी भयणीनो, पाद्विगारान कितें म्हणलें जाणा, लोकांक म्हणलें. देवर ओनली फ्यू पीपल, अबाउट 30 जाण कितें आसलें. ताणें कितें मेजून ते कुमण्यां दवरलेलो थिंगा, एंड ही कॉन्सक्रेटेड ओनली दॅट मच. आनी तेणें लोकांक म्हणलें, यू मे कम इन द फ्रंट एंड रिसीव जीजस इन बोथ द स्पिशीज. देवान तिचे मागणें आयकिलें वय, भावार तिका आसलो वय. दॅट फेथ शी हॅड, that faith that was in her, within her. Do I have that faith? Great was her faith. This is my experience म्हणूंक लागली. मोगाळ भावनी भयणीनो, this is nothing.
आयज म्हाका आनी एक आयज दिवाळी द फेस्टिवल इन इंडिया आमची दुसरो धर्माचो लोक दे सेलिब्रेटेड विथ ग्रेट जीजस वी बिलीव इज अ लायट ऑफ द वर्ल्ड. आनी एक दुसरे धर्माचे चेडू हांगासर आयिल्ले 2 फावटी केम फॉर कावन्सिलींग participates in our mass, आमचे मिसान भाग घेता, and she experiences lots of things which she shares with me. हांगासर आयज काल म्हाका तिणें मेसेज घातलेली, फादर कोणें तिका भाग्यवंत जुडाचे नोवेना दिल्ली 9 दिसांक कोर म्हण. शी सेइंग I was not faithful for the continuous 9 days, but I prayed 9 novenas and this is the result I have got. Photo धाडला. What was she praying for? That something, that medicine for the virus be found. आणि पेपराचेर म्हणटा ताणें म्हाका ते कॉपी, this is what I have received. तिचो भावार्थ. Pfizer company has come out with 90% of almost on the point of this vaccine coming in the world. तिचो भावार्थ. 9 novenas I have prayed to Saint Jude म्हूण हे आमचे भयणीन म्हाका. People of other faith. This is what always Jesus praised. आमचो भावार्थ दुसऱ्या धर्माचो लोकांक ओदीक भावार्थ. What about us? What about us? This is the thing. मनशाचो पूत येतलो तेन्ना संवसारांत भावार्थ मेळटलो सो तुमकां दिसता? We are living our life as if we don't believe in God. आयज आमी आमचें जिवीत जियेता जसो देव नाच. आय एम बिलिव्हिंग इन गॉड, पूण म्हाका संवसार जायो. आय नीड टू डू this, and this. God secondary in my life. देव म्हणटा पयलो स्वात देवाक दियात. Rest everything will be added to you. Do you believe that? To come to this belief, I should be fully trusting God. Dewa uton amigela, taka ami sababila, sabab zambi jivitazo, moga kele vetorezo, Bapa tuce utor mana, moga tuka jivit vorta, Bapa tuce utor mana, moga tuka jivit vorta. मोगाल भावनी भयणीनू, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुझ्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची बेतवणी प्रश्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपोट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर्फ कालीन सोर्फताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सोर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र.
तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परून जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरपताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटताव, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडव आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पती भागिवंत जुजे, भागिवंत दोर्मदुता आनी सोर्फ काली तुका मानवल्यांत. त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला, तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांताव बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर मुठांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान काळजांत एकामेकाक पळयात आनी देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी.
हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. उंडो मोडटाना शिसाणी सोम्या जेजूची ओळख दवरली. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सुर्गेचें बळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर थोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाल भावनी भयणीनू, जसो तुमकां गेल्ले सोनवराक हांवें सांगलोलें की 14 तारखेर आमचे निमणे मीस आसतले म्हणून, बट येस वी हॅव फाल्यांय आसतले आमकां मीस आनी उपरांत गोडे वी वील स्टॉप. आय डू नॉट नो वेन. आय थिंक आय मे कंटिन्यू because that is what people want. People have asked me for masses and I cannot deny them the graces that God wants to give. I cannot deny. So I may continue in English the masses. गोडे आमची कोंकणी मिस जावची नात कित्याक आमची टीम तांकांय मातशें कितें कामां आसात and it is not possible for them to be able to come every time. So please pray for them. तांच्याय पासत मागात सिट्युएशन बरे भाशेन सगळें जाल्यार पुरो म्हूण आनी बेगीनूच आमचे इगोरचे सगळ्या लोकांक उक्ते जावंक हे दुसरे धर्माचे हे भुरगे तिचो भावार्थ शी प्रेड फॉर and she has received. When we pray for in faith, will we not receive? हे आयज जेजू पोत्तून आमकां उगडास कोत्ता. आमी मागणां कोल्ल्यार काळजांत आमचो बाप आमकां दिवचो ना. आमी पातकी मनशान जावन आमी आमच्या भुरग्यांक बरी आमी दिवंक सोदतात. आमचो सुर्गींचो बाप आमकां दिवचो ना. आमी कितें मागता ताचे लागीं आमकां दिवचो ना. ही वील डेफिनेटली गिव अस. भावार्थान आमी मागूंक जाय, प्रमाणीकपणान आमी मागूंक जाय. रायचियस पीपल. मोबायल भावनी भयणीनू, मे बी टील द एंड ऑफ द मंथ or until next week I may continue the masses. And maybe I will also start some adorations, healing adorations kottole आमी. आमचे फादर्स आहात हांगासर, ब्रदर्स आहात. We will also do the healing adoration. When it happens, I will post it and I will send a link. तुमकां सगळ्यांक लिंक धाडटलो. So let us with faith मागुया आमच्या संवसारा पासत ही पिडा जी आयिल्ली आसा पयस जावंक. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Saibeni Ame tuji oskot murgi Gontai dige maye amka Ducha diran sambal sol
गे माये आमकां तुझ्या देरान सांबाळसोना तुझ्या